संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा सोडता तुका नावाता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता अर्घ बलिदान भेटून तुका वाखणता स्तुती गीता गायनाने तुका हर्षिता तुवे केल्ल्या उपकाराक अर्घा पाठयता आधार सोडून तुझे सरशिता होऊन आयल्या अर्घा बलिदान भेटून तुका वाखणता स्तुती गीता गायनाने तुका हर्षिता तुवे केल्ल्या उपकाराक अर्घा पाठयता आदार जोडून तुझे सरशी जावून आयल्या संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता खालते पोणी आम्ही तुझे उतार ऐकता भक्ती पोणी आम्ही तुझी कीर्ती गाजयता विश्वास पोणी सकड आम्ही सांगाता मेळटा भावार्थां संसारो तुका परगटा भक्ती पोणी आम्ही तुझे उतार ऐकता भक्ती पोणी आम्ही तुझी कीर्ती गाजयता विश्वास पोणी सकड आम्ही सांगता मेळटा भावार्थां संसारो तुका परगटा संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचे एक वट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू थंय मोगाच्या भावान आणि भयण्यान जें कितें पवित्र पुस्तकांत बरयलां तें जेजू थंय सत जाला वय मू मात्र संपूर्ण जाला वय की न्ही तेंच देवाचे उतार आमी वाचचें आयकोवचें पवित्र पुस्तकांतल्यान तुजें तें म्हजें तें आमचें तें सत जाताना संपूर्ण जाताना कितें जोडटा आमी कितें जोडटा आमी जें कितें जेजून जोडलां ह्या संवसारांत आसतना तेंच आमी जोडटा जिवीत भरोन भरोन ओमतोंच्या त्या मापान तें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां लाभता केवल देवाच्या उतरां मुखांतर तेंच देवाचे उतार आमी आजकाल तेपणान आयकोंक मागणी चीत दिवन आयकोंक आनी आयकल्लें उतार मतीन कसोन काळजान बाळगोवन दवरून त्या उतरा प्रमाणे जियोंक देवाचो आदार आनी आशिर्वाद करपा मागया आनी तशें जियोंक आमी सुकल्या तर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बक्षांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पवित्र रादेवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता म्हण हांव चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पथकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पदवेदा देव आमची काकळूत करून
सर आमची पातखां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Soumyaak krot kar, Soumyaak krot kar, Krista ka krot kar, Krista ka krot kar, Soumyaak krot kar. Soumyaak krot kar. Mahima, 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 Mahima Deva उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी. सर्वेश्वरा देवा सगळीच्या राया सर्वदेवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. Jesu Krista Bapaच्या एकल्याच पुत्रा सोम्या देवा देवाचे शेणे तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काक्रोत तो बापाच्या ओझ्या बसलाय आमचे मागणे मानो घे. कित्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकच स्वामी एकच ईश्वर एकच परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. सर्गीच्या बोमोगळ बापा तुझ्या उतरा मुखान सर्गीच्या राजाचे सरगोट मिसर सतान तुवें आमकां उगडापीं केलें आनी तुज्या पुता जेजू तें तुजें उतार तें सत जाल्लें आनी संपूर्ण जाल्लें तुवें आमकां दाखोवन दिलां. त्या सुत्रांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी जें कितें तुका मानता तेंच करूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. नेहेमिया पुस्तकांतले वाचा चॅप्टर 8 वर्सेस 1 to 10. नेहेमिया पुस्तकांतले वाचा चॅप्टर 8 वर्सेस 1 to 10. एज्रा धर्मशास्त्राचे पुस्तक वाचून सांगता. 7वो म्हयनो आयलो तेन्ना सगळो लोक सांगाता मेळून उदकाद्वारा मुकल्या मैदानार एकठांय जालो आनी तांणी सर्वेस्परान इस्रायेला पासो दिल्ल्या मोइसेच्या धर्मशास्त्राचे पुस्तक हाडून शास्त्री एज्राक सांगलें. 7व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा याजक एज्रान धर्मशास्त्राचे पुस्तक समुदाया मुखार हाडलें. समुदायान दादले स्त्रियो आनी समजून घेवंक शकतली सकड आसली. उदकाद्वारा मुकल्या मैदानार उबो रावून एज्रान साकळीतावन दनपार पर्यंत दादल्यांक स्त्रियांक आनी समजून घेवंक शकतल्या सकडांक धर्मशास्त्राचे पुस्तक वाचून सांगलें. सगळ्या लोकांक धर्मशास्त्राचे पुस्तक चीत दिवन आयकलें. शास्त्री एज्रा ह्या पसोद केल्ल्या रुखडाच्या एका पिठाचेर उबो रावलो. ताच्या उजव्याक मातितिया, शेमा, अनाया, उरिया, हिल्किया आनी मासेया उबे रावले. ताच्या दाव्याक पेदाया, मिशायेल, माल्किया,
हाशूम, हशबदान, जकरिया आनी मेशुलाम उबे रावले. सगळ्या लोकांन पळयसरके एसरान पुस्तक उक्ते केले, कित्याक लोक उबो रावलो त्या जाग्या प्रास उंच जाग्यार तो उबो रावलो. ताणें ते उक्ते केले तेन्ना सगळो लोक उबो रावलो. एजरान सर्वेस्पराची वर्त्या देवाची स्तुती केली आनी सगळ्या लोकांन आपले हात वयर उबारून जाप दिली. आमेन आमेन. उपरांत तांणी सर्वेस्परा समोर धरणीर सश्टांक सरपडून ताका नमस्कार केलो. जशुवा, बानी, शेरेबिया, जामीन, आकूब, शाबेताय, होदिया, मासेया, केलिटा, अजारिया, जोजोबाद, हानान आनी पेलाया ह्या लेवितांनी लोकांक धर्मशास्त्राचो विवार दिलो. लोक आपल्या जाग्यार रावलो. एजरान देवाच्या धर्मशास्त्राचे पुस्तक स्पश्ट वाचून सांगले आनी वाचलेले ते सगळ्यांक समजोवच्या खातीर ताचो अर्थ सोंपे भाशेन दिलो. उपरांत नेहेमियान म्हणजे राज्यपालान आनी याजक शास्त्री एजरान आनी लोकांक शिकोवन दिवन आसलेल्या लेवितांनी सगळ्या लोकांक म्हळें, हो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मनाक एक पवित्र दीस. कंतिश्ट जायनाकात, रडनाकात, कित्याक सगळो लोक धर्मशास्त्राची उतरां आयकून रडतलो. ताणें फुडें उलोवन म्हळें, वसा बोड जेवण करा आनी मादूर पिवण घेया आनी कांय तयार करूंक नातलेल्यांकी थोडो वांटो दिया. कित्याक हो दीस सर्वेस्पराच्या मनाक एक पवित्र दीस. आज कंतिश्ट जायनाकात, कित्याक सर्वेस्पराचो आनंदच तुमचे बोळ. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पराची जय, सर्वेस्पराची, सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय. सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे, सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय. सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. रायांच्या राया आमी नावाड्या, धन्याच्या धन्या आमी वाकड्या. रायाच्या राया आमी नावाड्या, धन्याच्या धन्या आमी वाकड्या. रायांच्या राया आमी नावाड्या, धन्याच्या धन्या आमी वाकड्या. रायाच्या राया आमी नावाड्या, धन्याच्या धन्या आमी वाकड्या. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय. सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. जिविता वोंड्या आमी वंदिया, दैवीक उजवाडा आमी हरसिया. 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 सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय. सर्वेस्पराचे जय, सर्वेस्पराचे,
सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय. सताच्या उतरा आम्ही ऐकूया, नीतीच्या सूर्या आम्ही गाजोया. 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 सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय. सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय, सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयले पत्रांतले वाचप, अध्याय 12 वळ 12 थावन 30. फर्स्ट लेटर टू कोरिंथियन्स चॅप्टर 12 वर्स 12 to 30. एक कूड पूण जायते सांदे. कूड एक जाल्यारी सांदे जायते आसात, आनी कुडीचे ते सर सांदे जायते जाल्यारी एकच कूड जातात. तेच परी क्रिस्ता थंय घडता. आमी समेस्तांनी, जुदेवांनी आनी हेर जातींच्यांनी, स्वतंत्र जणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्या थंय पवित्र स्नान घेतला. आनी एकच आत्मो आमकां समेस्तांक पिवनसो दिला. कूड म्हणल्यार एकच सांदो न्हय, बगर जायते सांदे. पांय जर म्हणत हांव हात न्हय, देखून हांव कुडीचो सांदो न्हय, तर तो कुडीचो सांदो न्हय जाता गी. आनी कान जर म्हणत हांव दोळो न्हय, देखून हांव कुडीचो सांदो न्हय, तर तो कुडीचो सांदो न्हय जाता गी. सगळी कूड दोळोच जाल्ली जाल्यार आयकूंची सकत खंय आसती. तशेंच सगळी कूड कानच जाल्ली जाल्यार परमळ दिवची सकत खंय आसती. देखून एक कुडींत वेगवेगळ्या सांद्यांक देवान आपणाक जाय तशें वेगवेगळे स्थान दिला. ते सकड एकच सांदो जाल्ले जाल्यार कूड खंय आसती. पूण आतां सांदे साबार जाल्यारी कूड एकच. दोळ्यान हाताक म्हाका तुजी गरज ना म्हणूंक जायना, तशेंच तकलेन पांयांक म्हाका तुमची गरज ना म्हणूंक जायना. ह्या शिवाय कुडीचे चड अस्कत म्हूण दिसतात ते सांदे चड गरजेचे, आनी उणे मर्यादेची म्हूण आमी लेखतां तसले सांदे आमी नेसयतां. अशें सोबाय नातलेले आमचे सांदे आमी नेसोवन सोबायतां. पूण सोबाय आसलेल्या सांद्यांक नेसनाची गरजच ना. अशे कुडींत थंड उपजना जावच्याक, पूण सांद्यांनी एकामेकाच्या हिता पासत वावुरच्याक देवान उण आसलेल्या सांद्यांक चड मान मेळसो करून कूड रचल्या. एक सांद्याक दुखता जाल्यार सक्कड सांद्यांकी दुखता. एक सांद्याक मान लाबत जाल्यार सक्कड सांद्यांकी तांतू संतोश जाता. तुमी तर क्रिस्ताची कूड आनी हरेकलेय तिच्यो सांदो. पवित्र सभेंत देवान नेमल्या ते हे: पयले धर्मदूत, दुसरे प्रवादी, तिसरे शिकोणदार. हांचे फाटल्यान अचर्यां करतले, पिडा गूण करतले, पेल्याचे सेवा करतले, आडळतेदारांनी विविध भासांनी उलयतले. तर सक्कडी धर्मदूत गाय, सक्कडी प्रवादी गाय, सक्कडी शिक्षक गी, सक्तांकी अचर्यां करची सकत आनी विचित्र भासांनी उलोवचे देणे वा भासांचो अर्थ सांगचे देणे आसा गी. देवाचे उतर हे: देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Uta tujhe somya Devo moja meta Prakasvako moja Dispotya jivana Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया लुकासो शुभवर्तमान आणि अवस्वर 1 वळू 1 ते 4 पर्यंत आणि उपरांत अवस्वर 4 वळ 14 ते 21 पर्यंत. St. Luke's Gospel chapter 1 and verses 1 to 4 and chapter 4 verses 14 to 21. बहुमान्य थियोपिला आमच्यामध्ये घडून आयलेल्या संगतींची एक वर्दी सुरू तावन तो स्वता पळयल्ल्यांनी आनी स्वता परगट केल्ल्यांनी आमकां सांगून दिल्ले प्रमाणे बरोवंक हाच्या आदीं साबारांनी प्रयत्न केल्ले आसा. देखून हे मान आसता ह्यो स संगती मुळात हांव सत्रायेन समजून घेतस त्यो एका मंडावळीन तुका बरोवंक हांवें खुशी वेली. हाचे वरवीं तुका तोंडपाशी मेळिल्ली शिकोवन सत म्हणून तुका खचित जातलें. जेजू गालिलियांत आपलें मनीहरपण सुरू करता. उपरांत जेजू पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन भरोवन गलिलियाक फाटीं आयलो. ताचे विशयांतली खबर भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी गाजली. तो तांच्या सिनागोगांनी शिकयत गेलो आनी समेस्तान ताका नांव वाडूंक लागलीं. अशें आसता जेजू नाजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सवय प्रमाणे साबताच्या दिसा तो सिनागोगांत भितर सरलो. थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतास ताका इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकाचो कवळो हाण दिलो. तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंद्यांत आसलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दंसतल्यांक सावकासाय बसावंक आनी सरस्प्राण दया माया दाखोवचें वरस पासारूंक म्हणून म्हाका ताणें धाडला. वाचून जातस पुस्तक कवळ्ळ सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाठीं दिलें आनी तो बसलो. थंय आसलेल्या समेस्तांचे दोळे ताचेर कोंसून आसता तो तांचे लागीं म्हणालो, आत्तां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालें. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. आत्तां तुमी आयकल्लें तें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालें. आनी जीं वाचपां तुमी आयकलीं हांगासर आयच्या दिसा तीं ह्या जाग्यार हांगासर खरीं जातात, जाल्यांत आनी जातलीं. सकाळीं सकाळीं उठून हांव म्हजें वॉट्सॅप चॅक करतना एक वॉयस मॅसेज मात्र हांवें आयकली, दुसरी आयकूंक ना. त्या वॉयस मॅसेजांत ल्हानशी वॉयस मॅसेज 1 मिनिटी ना. कित्याक म्हळ्यार केदार तो भाव वॉयस मॅसेज घालता कितें हाडटा म्हणून, दिता म्हणून, दवरता म्हणून सांगता. त्या खातीर ती वॉयस मॅसेज हांवें आयकली. पूण आयच्या दिसा त्या वॉयस मॅसेजींत हाडटा, दिता, दवरता म्हणलें कांय नासलें. बदलाक वॉयस मॅसेज अशी आसली. फादर सकाळीं उठून हांवें देवाक अर्गां दिली. देवाचें उतार आमकां समजा सारकें सोडून
जायतीं वर्सां जावन तुमी दितात आनी आमकां तें समजशें करतात देखून सकाळीं उठून तुमचे खातीर हांवें देवाक अर्गां दिली म्हणून एक वॉयस मेसेज आज म्हाका धाडल्या एका भावान. तो भाव तुमच्या मदें बसून आसा. तशें जाताच हांव नश्ट करतना एकली भयण आयली. फादर हांव सकाळीं वेगळी वेगळी उठल्या. उठून तुमच्या खातीर मागोवंक ना. तुमच्या खातीर मागोवंक ना. कित्याक मागायचें? तुमकां आसलें सगळें दिलां. मागोवंक ना पूण तुमकां आमकां दिल्ल्या खातीर सगळें वर हांवें देवाक अर्गां दिली म्हणाली भयण. तुमी म्हजे खातीर मागचें नाका. आमी एकामेका खातीर मागचें नाका. एकामेकाक तुका आनी म्हाका आमकां देणें जावन दिल्ल्या खातीर आमी देवाक सांगात आमी गावया मेळून वावरया धन्या देवा सर्वेस्पराक रोया. सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावरया धन्या देवा सर्वेस्पराक लाग. आज हर एक दीस हांवें तुवें आमी हेंच करीत. फाटल्या दिसांनी सभा दिसता न्हू प्रत्येक तरान म्हळ्यार पवित्र अमूल्य रक्ताच्या संरक्षणाचें मागणें म्हणटना देवान म्हज्या मतीन घालें. आमच्या खातीर मातृणी आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या खातीर देवी कुटुंबाच्या सहसान्यां खातीर सोम्याच्या सेवांत आसल्या सगळ्या संवसारार आसलेल्या सेवकां खातीर त्या अमूल्य रक्ताच्या संरक्षणाचें मागणें सदांय उठोवन हांव मागूनच आसा. आनी ताचो परिणाम प्रतिपळ हांव पळोवनच आसा. कित्याक पळया न्ही देवाच्या उतरां मुखांतर देव कशीं कामां करता म्हणल्यार आज तुका आनी म्हाका आमकां समजतलें. तुमी जाणात की संवसारांत पयलें प्रिंटींग प्रेस सुरू केल्ल्या वेळार पयलो प्रिंट जाल्लो बूक खंयचो? पवित्र पुस्तक बायबल. संवसारांत सोर जायत्या भासांनी अनेक म्हळ्यार जायत्या भासांनी भाशांतर जाल्लो पवित्र पुस्तक खंयचो? पवित्र बायबल. संवसारांत येदोळ पर्यंत प्रिंट जावन कितें म्हणटात सेल जाल्लो पवित्र पुस्तक खंयचो? पवित्र बायबल. आतां सगळ्या संवसारार करोडांनी करोडांनी लोकांनी वाचचो पवित्र पुस्तक खंयचो? पवित्र पुस्तक बायबल. कित्याक म्हणलें सवाल तुका आनी म्हाका आमकां कळायचें. ह्या पवित्र पुस्तकांत कितें आसा? ह्या पवित्र पुस्तकांत ह्या धर्मशास्त्राच्या ह्या पुस्तकांत कितें आसा? काल हांवें सुमार 4 साक्ष्य आयकल्यो. एका सिंधी भावाची, एका ब्राह्मण भावाची, आनी एका आर्टिस्ट भावाची, आनी एक मुस्लीम भावाची. लांब लांब साक्ष्य. आनी त्या पवित्र पुस्तक तांच्या हाती मेळिल्ल्या उपरांत तांच्या जिवितांत कितें पुराय जालां म्हणलें आयकतना हांगा बाबा बाबा लोव बी रावता, काळीज भरता आनी तुजी उर्बा सडटा. म्हज्या मतीन एकच आयलें, आमी दिवच्या ह्या साक्षीन कित्याक कितें म्हणटात दंबू नांगी म्हणलें सवाल म्हाका उदेलें. त्या भावांनी पयलें एकलो क्रिस्तांवांक दग दितालो, मारतालो आनी रावडी जावन तांकां कश्ट दितालो. आनी एकलो इतलो तांचो द्वेश करतालो. आनी एकलो ताजे धर्मांत ताजें पुस्तकाचो काणून हेंच सत म्हणून धर्म जियेतालो. पूण आज जेन्ना ह्या पवित्र पुस्तकां मारिपा धर्मशास्त्रां मारिपा तांकां सत कळीत जालां. भाव त्यो आज भक्त जावन रावंक नात. मागीर तुमकां आयकून धर्म प्रचारक जाल्यात. आतां धर्म प्रचारक म्हणचे नाका, सत परगट करना आसात. कित्याक म्हळ्यार मागीर तें आसात न्ही दुसऱ्या वाचपांत थोड्यांक धर्मदूत जावन, थोड्यांक आपोस्तल जावन, थोड्यांक प्रवादी जावन, थोड्यांक शिक्षक जावन म्हूण आसा न्ही. पूण आज हें सत जाणां जाल्ल्या उपरांत तुवें आनी हांवें ते लिपोवन दवरूंक आसा गे, दंपून दवरूंक आसा गे. हाच्या पयल्या वाचपांत पळया, आमी आतांची गजाल उलयता नेहमियाच्या काळार जालां कितें पळया. हाच्या पयल्या पुस्तकांत नेहमियाच्या बुकांत 8 आनी वळ 51 10 ऐका.
इज्रा धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगता. कोण? एज्रा कोण? याजक शास्त्री. याजक मात्र न्ही, याजक शास्त्री. शास्त्री म्हणटाना शास्त्रांत प्रवीण, निपुण, शास्त्र जण आसलो. देखून वाचूंक कोणेय वाशेत, वाचूंक कोणेय वाशेत. हेज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही की जुवांच्या वांजेलांत वचून 12 वळ 20 न्हू. जुवांच्या वांजेलांत ते कोण? ते ग्रीक आराधनाक म्हणून परबेक आयिल्ल्या मदले थोडे ग्रेक असले. तांणी गलिलियाच्या बेतसायदा गांवच्या फिलिप्पा लागीं येवन विचारलें. तांणी आयकल्लें. कोणा विशीं आयकल्लें पण आयकल्लें पावना तांकां. कितें करता? फिलिप्पा सरशीं ते येतात. सायबा, आमकां जेजूक पळय जाय म्हूण आशा. पळय न्ही, आमकां जेजूक पळय जाय म्हणली आशा. म्हणटाना जेजू कित्याक पळय जाय? जेजू विशीं आयकल्लें, जेजूक पळय जाय कित्याक? कित्याक जेजूक पळोवंक येतात ते? खुद्द जेजू ताव न्हू आयकोंक. देखून साहित्य सांगलां, बाबा भयणी ल्हाना व्हडानो मेळूंक येया जेजू सोमिया. बाबा भयणी ल्हाना व्हडानो मेळूंक येया. हांसून येयात, नासून येयात, आयकोंक येयात. हांसून येयात, नासून येयात, आयकोंक येयात. आतां जेजू तावन आयकोवचें म्हणटाना न्ही. देखून तुका आनी म्हाका कशें बोगस जाय? जेजू म्हजे कडेन उलयलो. जावं परत ताळो सेवाकासो न्ही. ताळो आपल्या सेवाकासो संदेश देवा सर्गी तावन धाडलो ताणे संदेश मोग. ताळो आपल्या सेवाकास संदेश देवास सर्गी तावन धाडलो ताणे. 3 दिसां पयलेंत आज भाऊ राष्ट्र हांगा आसा. तशें सांगता आनी 2 जाण भाऊ मिरल आनी एलरॉय. ते शिकचे भुरगे. एकलो गोंयांत आसा आनी एकलो ताजी परीक्षेची तयारी करना आसा. देखून आज तांकां येवंक जावन पूण राष्ट्रान आयला. 3 दिसां पयलें भाव भयणीनो ते हांगा म्हाका मेळोंक आयले. म्हाका एडवान्स म्हज्या जल्मा दिसाक म्हाका बरें मागोवंक आयले. येताना उदेंतीच्या तेका ज्योतिशान पळय खाणी काडल्या बरी खाणी हाडून आयले. आदल्या वर्साय ते आयिल्ले. ह्या तरणाट्या भुरग्यांची कितें म्हणटात उरपा पळोवन हांव निसायकी जेजूकार घान दिता. शिकचे भुरगे. तांकां हांव एक दीस वयर गार्डनांत काम करतना तांणी म्हाका पळयलें. ते कारार येताना म्हाका पळयल्या उपरांत वळख धरली. वळख धरल्या उपरांत कार रावन ते म्हाका मेळोंक आयले. मेळोंक आयल्या उपरांत ते हांगासर पळोवंक आयले. पळोवंक आयल्या उपरांत ते आयकोंक आयले. आनी फाटल्या 2-3 वर्सां हांव वेळ मेळटना ते हांगा आयकोंक येतात. आनी आयकल्या उपरांत तेंच्या मदलो एकलो भाऊ रस्त्यान हांगा आसा. तो म्हणालो, फादर हांगासर आमी कितें तरी सवालां घेवन येता आनी जी सवालां घेवन हांगा येवन आमी बसता त्या दीस जेजू आमकां त्या सवालाक जाप दिता फादर म्हणालो. आसा बसून हांगा आमच्या समस्या घेवन आमच्या सवालांक घेवन आमचे कश्ट घेवन आमी हांगासर आयल्या. हाजे पयलीं बाबा विनयन हांगा तुमकां साक्ष दिल्या वय मू वय की न्ही. हांव चिंततालो आज म्हज्या ह्या सवालाक कोण जाप दिता. आज शिकोवन बाबा एंड्रूची म्हूण चिंतून तो आयिल्लो. पूण शिकोवन कोणाची आशिल्ली? बाबा विजयाची. आनी विजयाच्या शिकोवणेन ताका ताच्या सवालांक कोण उलयता? उल्लय उल्लय सोम्यात आयकाता साकोर तुजो हात. उल्लय उल्लय सोम्यात आयकाता साकोर तुजो हात. चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक तयार. चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी खुशी पाळूंक. उल्लय उल्लय सोम्यात आयकाता साकोर. देखून हांगा भितर सरल्या उपरांत तुमी बसतना हेंच तुमी सांगाचे, सोम्या तूं उलय. कोण आमकां तूं उलयता तें तुका सोडलां. बाबा विजय मुखांतरी गे, बाबा विक्रमा मुखांतरी, बाबा आमच्या आंड्र मुखांतरी, बाबा आनी कोणा मुखांत रिक्साना मुखांतरी गे. हे म्हणजे मुखांतरी गे आमी न्हय. पूण खरेंच तूं ताका आयकोंक आयल्या जाल्यार तो तुजे कडेन म्हजे कडेन आमचे कडेन समजोवच्या रितीन उलयता.
देखून जावं पळय जायत्यांनी तुमकां सांगलां तें तुमकां समजूंक ना. आतां पयलें वाचून काड मागीर परत तें वाचचें नाका. आयच्या शुभ वर्तमानांत लुकासो वांजेला वचोन 1:1-4 तें एक प्रवचन आसा. प्रवचन कितें आयका. बहुमानिस्त तेओफिला तियोफिला म्हणल्याक हो कितें करता. आमचे मदे घडोवन आयिल्ल्या संगतीची एक वर्दी सुरू जावन त्यो स्वता पळयल्ल्यांनी आनी स्वार्थ परगट केल्ल्यांनी आमकां सांगून दिले. सभासन ते आमकां आयकूंक मात मेळ्ळ्यात. पळयल्ल्यांनी सांगिल्लें ह्या सुवार्थ परगट केल्ल्यांनी वैमू तें तुमकां आयकूंक मेळिल्लें. बरोवंक हाचे आदीं साबारांनी प्रयत्न केल्ले आसा. जाय की पवित्र पुस्तक केदाळ थंय आयिल्लो. जेजूच्या काळार पवित्र पुस्तक आतां आसा तसो तयार जावंक ना. जेजू सोरोन 100 वर्सां उपरांत जुओन केदाळा बरयल्लो ताचो शुभ वर्तमान जाणान की ताचे 100 वर्सांचे प्रायर म्हणटात. आनी तो जेजू सांगता आसतना तो तरणाटो वैमू जसो मोगाचो शीस वय न्ही तरणाटो. मागीर तो खंयच्या द्विपांत आसलो. पाटमोस म्हणल्यार त्या द्विपांत आयलँडांत आसतना थंय ताणें बरयल्लो. पयलें कितें जालां म्हणटात न्ही की कशें उलोवण्या मारपाक म्हळ्यार थोंडपाशी देखून साबार जाणांनी कितें थोंडपाशी आयकल्लें बरोवंक ताणें प्रयत्न केल्ले. देखून हे मानेस्ता ह्यो संगती मुळांतावन सत्रायेन समजून घेतस त्यो एक मांडावळीन तुका बरोवंक हांवें खुशी वेली. आतां लोक कितें करता. लोक एकलो शिकपी तो एक वैज जाणान की तुमी तो शिकिल्लो ताका इल्ली जानवें आसली. देखून जें कितें ताणें आयकल्लें जें कितें ताका आयकूंक मेळिल्लें जें कितें ताणें समजून घेतिल्लें कितें म्हणटा तो परत्यान वाचती वळ हांव देखून मानेस्ता सर्व संगती मुळांतावन सत्रायेन समजून घेतस. सत्रायेन समजून घेतस त्यो एक मांडावळीन तुका बरोवंक हांवें खुशी वेली. मांडावळीन क्रोनॉलॉजी म्हणटा आमी इंग्लिशान. क्रोनॉलॉजी म्हळ्यार मागीरचें पयलींचें मागीर न्ही. क्रोनॉलॉजी म्हणटा वैमू चरित्र बरयतना कशें बरयतात. मागीरचें पयलींचें मागीर की ऑटोबायोग्राफी म्हणटा आमी. तुजी वैमू तुजी बायोग्राफी बरयतना ऑटोबायोग्राफी कशें बरयतात. तुज्या मरणांतान बरयतात तुज्या जल्मांतान बरयतात. एका मांडावळीन. देखून पळया न्ही हांव तूं एक मांडावळ आसा पवित्र पुस्तकांत. ह्या सगळ्या पवित्र पुस्तकांत एक मांडावळ तांणी वापरल्या भाव भयणीन. आनी जें कितें पोरण्या सोल्ल्यांत सगळें सांगिल्लें तें प्रवाचन या प्रवाद कोणा ती संपूर्ण जाला. आनी जेजू संपूर्ण जाल्ल्या उपरांत जेजू उपरांतली जी न्ही वय की न्ही मांडवळ आसा की ना ताजें येण्याक पर्यंत तयार करना आसा पवित्र पुस्तक. पळया न्ही की सिस्टमॅटीक ह्या मांडावळेन तें बरयलां. जावं पळय वाचतना तुमकां समजना. देखून हांगा हेच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता एजरा शास्त्री कितें करता. 7वो म्हयनो आयलो तेन्ना सगळो लोक सांगाता मेळोन उदका द्वारा मुखल्या मैदानार एकठांय जालो. पळया न्ही मैदानार सांगाता मेळटलो. उक्त्या मैदानार. आनी उक्त्या मैदानार सांगाता मेळटा. जावं पुरो आमकां उक्त्या मैदानार सांगाता मेळची गरज ना. कित्याक सकाळचो सांज म्हणून हांगा बऱ्यांतलें बरें एक परिसर देवान आमकां दिला वय शांत वातावरण थंड वातावरण वय की न्ही. तुमी वयर बसून आसा सकला बसून आसात सांगा. वयर बसून आसात खंय देल्यार न्ही. पळया न्ही ही मांडवळ तें आतां आमी चिंतू पळय ही मांडवळ कित्याक हांगा उलयतलो वयर आसा आयकतले सकला आसात कित्याक. नेहम्याच्या बुकांतच ही मांडवळ आसा भाव भयणी न्हू. जेजू शिकोवन दितना खंय बसतालो. मातेवास वांजेला वचो 5:1 कितें सांगता. मातेवास वांजेला वचो 5 आनी 1 लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार सडलो. आनी लोक खंय आसलो सकला आसलो. ही मांडवळ गरजेची. तूं एक आनी एक अर्थ आसा. जेन्ना आमी आयकता तकली उबारून आमी आयकता. जेन्ना आमी आयकता आमी कालत्यापणान सकला बसून आयकता. पळया न्ही गी. आनी लोक मैदानार आसतना एजरा कितें करता. आनी तांणी सर्वेस्परान इस्रायला पासत दिल्ल्या मोइशेच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक
हाडूंक शास्त्री एजराक सांगलें. खंयचेंय घेवन येनात भाव भयणी, खंयच्यो खाणयो न्यूज पेपर घालें उदेवानी आनी घालें हें कन्नड प्रभानी घेवन येना. देखून मोइजे मारपा दिल्लें धर्मशास्त्र हाडूंक सांगलें. देखून हांवें ओडो सांगलें जें कितें पयल्या वचपांत दुसऱ्या वचपांत तिसऱ्या वचपांत आमी आयकले आज ह्या जाग्यार हांगासर जायतो काळ तावन घडोवन आसा, घडटा आनी घडटलें. धर्मशास्त्र तुज्या म्हज्या आमच्या मुखार आसा. हाडूंक सांगलें मात्र की कितें केलें? 7व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा याजक एजरान धर्मशास्त्राचें पुस्तक समुदाया मुखार हाडलें. समुदायांत दादले आतां पळया कोणाय की समुदायांत बसल्यार जायना. सारकें का समुदायांत दादले स्त्रियो आनी समजून घेवंक शकतली आसूंक जाय. दादले आसात आनी स्त्रियो आसात, समजून घेवंक शकतली आसाचे. उलयतना सभार सांगला न्ही उलयतना अशें उलयचें की आयकतल्यांक आनीक आयका म्हण जायचें, म्हळ्यार समजतलें आसाचें. आनी समजतलें तुमी अशें चीत दिवन कान दिवन आयकत उलयतल्याक आनीक उलय सांगया म्हण जायचें. हांगा जाता की ना? म्हाका जाता. तुमकां पळयतना म्हाका काल साबार जाणां सांगलें फादर आराधनाची एक वर कशें गेलें, दोळे दंपल्ले आमी उक्ते करतना तो वेळ जालो म्हणून. म्हाकाय कळोंक ना. मग्न मग्न मेतेर जावचें, गेट इनवॉल्ड म्हणटा आमी इंग्लिशान. आनी तो सिंधी भाव काल ताच्या साक्षीन सांगता एक पटी आनी तूं भितर कितें आसा तुका कळल्यार यें तूं सकला दवरिनाय म्हणटा तो. आनी तूं बायलान तुमी पळयतात न्ही भितर तूं कितें लिपोवन आसा आटापून आसा तें तुका कळल्यार हें केदींगच तूं सकला दवरचो न्हय म्हणटा तो. कितें आसा? सौम्य तुजे उतार जेवेदित जिवेता वाट म्हजी उजवाडयता, धैर्य देता बळ दिता सदां बळटा जिवेत म्हजें सुफळ. खंडीत आसता का पळयता ताचें जिवीत सुफळ जालां. मेन रोड आसा, मेन रोडाचेरच तांच्या मागण्याच्या घराक वेची वाट वसलें द्वार आसा गी. कांय बेन नासता बेरान नासतना. पयलें तो म्हणटालो एक बिजनेसमॅन जावन ताका पुरो वायट संवय आसली, पियोवण्याची वायट संवय आसली, हें कितें म्हणटा जुगारेची वायट संवय आसली, मागीर एकाल्या मटकाची म्हणटात न्ही सगळी वायट संवय नाका जाल्यार पुरो वायट संवय आसली. पूण आज तो म्हणटा हें जिविताचें उतार म्हाका मेळिल्ल्या दिसा तावन ना हांव सोरोप पियेलां, ना हांवें कितें वायट केलां, ना कोणाक हांवें बेश्टयलां, ना हांवें केदाळी एक गाळी दिल्या. आज सगळें म्हजें जिवीत कितें जालां? नवें जालां. उतर देता नवें जिवीत उतरांत आसा, सथानीनी ओथा जावन आसा, दैवीक सक उतार करता जिवीत उर्जीत उतरां देता. कितें आसा सगळें तातूंत बरोवन आसा, तुमी मागीर वाचा. देखून धर्मशास्त्राचें पुस्तक कोणी आयकायचें? दादल्यांनी आयकायचें, स्त्रियांनी आयकायचें आनी समजून घेवंक. कितें वाचलें तें? समजून घेवंक शकतली, समजून घेवंक शकतल्यांनी आयकायचें. देखून समजून घेवंक शकतल्यांनी आयकायचें जाल्यार मागीर मुखार बरें गेलां. आयका उदका द्वारा मुखल्या मैदानार उबो रावून एजरान सकाळीं तावन दनपार पर्यंत दादल्यांक स्त्रियांक आनी समजून घेवंक शकतल्या सकटांक धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगलें. केदाळ पर्यंत एक मिनीट न्ही. आमी भागी आमकां सकाळीं तावन सांज पर्यंत, हांगा नेहमेच्या काळार सकाळीं तावन दनपार पर्यंत, मागीर लंच ब्रेक जावन थोडे गेल्यात न्ही. सकाळीं तावन दनपारा पर्यंत कितें करता तो?
धर्मशास्त्राचे पुस्तक वाचून सांगले. वाचून सांगताले देखून वाचचे जायचे. हांगा सांग पळो पयलें वाचप दुसरें वाचप वाचून गेली मागीर मू हांगा नियाळतानाय तें सारकें समजोवच्या रितीन सांगतानाय वाचचें जायचें न्ही. आनी तुमकां एक गोश्ट सांगता, हें प्रेरान म्हाका मेळ्ळें 30 वर्सां पयलें. हांव पळयलां सबार जाण तेच वाचतात तेच सांगतात, पण म्हाका मेळिल्लें प्रेरण हांव हांगा देवाचें उतर दिताना कोणें तरी वाचरचें कित्याक तें बरयलां म्हणलें तांकां कात्री जायचें न्ही. म्हज्या पॉकेटींतलें म्हज्या बॉल्सांतलें म्हज्या मोतींतलें म्हाका जाय जाल्ल्या बरें हांव सांगता म्हणलें न्ही. तें बरयलां कितें हांव उसारतां तें बरयलां म्हणटना आयकतानाय तुमकां कात्री वाचतानाय तुमकां वय मू सत म्हणून. आनी वडो कितें वाचलें हांवें लुकाच्या 5:1-4 निमानी वळ कितें म्हणटा ती हाचे वरवीं तुका तोंडपाशी मेळिल्ली शिकोण सत म्हूण तुका खचित जातलें. सत म्हणून तुका खचित जातलें. आतां हांगा तुमी आयकोनची शिकोण ओ ताणें सत सांगलें म्हणून देवाच्या वता सत म्हणली खात्री जायची. तो सत सांगता वो सत सांगता न्ही, पूण देवाचे उतर ताजे मारिपात म्हजे मारिपात कोणाय मुखांतर उलयल्यार जें कितें बरयलां तें सत म्हणली खात्री तुका म्हाका आमकां जायची खचित जायची. पूण थोड्यांक कितें आसा ताचेर दुबाव आसा. देखून थोडे रिसर्चाचेर थोड्यांच्या आनी कोणाचेर आनी कोणें बरयल्या बुकांचेर ना बावमेन केदाळे देवाच्या उतरांचेर तुमचें जिवीत बंद म्हणटा न्ही. कोणें कितें ट्रान्सलेट केलां या कोणें तुका कितें म्हणटा ताका ताजोच एक अर्थ दिला ना. काल एका भयणीन म्हाका फोन केलो आनी म्हळें फादर अशी अशी परिस्थिती आसा हांवें कितें करीचें. हांवें सांगलें देवाचें उतर काड वाच देवाचें उतर कितें सांगता तें कर म्हळें. न्ही हांव तुमचे कडेन हांव कांय सांगना. हांवें ब्रदर हार्डी सारलें ना ताजें आयकनाका म्हजें आयकनाका. काल सांजेर जाल्ली गजाल. मागणें कर देवाचें उतर काड देवाचें उतर कितें सांगता तें कर. आनी आज सकाळीं ती भयण येवन म्हाका सांगता हांवें मागण्यांत वेळ करशिल्लो देवाचें उतर हांवें काडलें आनी म्हाका देवान दाखोवन दिलें म्हणाली. मनशां सेंबार आमी कितें म्हणटा ना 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 तूं करीचें वचचें ना जाल्यार अशें जाता तशें जाता. काल जाल्ली गजाल आज आकाशाक साक्ष खचित देवाचें उतर सत म्हणली खात्री. देखून हांगा कोण एजरा पळय उलोवन कितें करता वाचून सांगता. सगळ्या लोकांन धर्मशास्त्राचें पुस्तक चीत दिवन आयकलें. वाचतना हेरांनी कितें करचें तकली बागोवन न्हीद काडचें. कितें करचें देखून जेजू परतान परता म्हणटालो कान आसा ते कान आसा ते कान आसा ते कान नातल्ले न्हिदा. कान आसल्या मात आयकोन जाता वय मू कानांतल्यान आयकोन जाता. हे म्हजें उतर न्ही जेजूचें उतर. कितले फावटी तर सांगलां कान आसात ते आयका म्हणून. लोक चीत दिवन आयकतालो आनी ताचो परिणाम कितें मागीर तुमकां कळटलें. चीत दिवन आयकल्ल्यांक ते देवाचें उतर ताचे काळजान तोपताले आनी तो लोक रडटलो म्हणटा देवाचें उतर. काल भावान एक दाखलो दिलो न्ही हांगा देवाचें उतर दिताना कितें एक उक्त्यान सांगलें तांकां नोटवंक ना तांणी उतर आयकोनचेंच. आनी आज पळया न्ही तांची स्थिती गती कितें आसा. जेन्ना तुका देवाचें उतर लाभता तें तुका तीच दिता भाव भयणीन स्विकार कर आनी पळय ताचो प्रतिफळ कितें पळयात तेमी. आज म्हाका देवाचें उतर तीच वेळान जाल्यार हाजो प्रतिफळ कितें पळय तुजें जिवीत कितलें सफळ जाता आनी आशिर्वादांनी देण्यानी भरता पळया. जेन्ना तुमी तें निराकर्शितात काल सांगलां न्ही सत मानतल्याक पेस्त सत मानिनातलेल्याक कालच्या शिकवणेंत चीत दिवन लोक आयकतालो. कशें तुमी आयकतात पळय चीत दिवन आयकतालो. शास्त्री एजरा ह्या पसोत केल्ल्या रुकाडाच्या एका पिठाचेर उबो रावल्लो. खंय उबो रावला कणकांत न्ही पालक्यान न्ही रुखाडान केल्ल्या का पिठाचेर. पयलींची गज्यो पळयल्या तुमी पुलपीट म्हूण आसली कळ्ळें. आल्तारीर न्ही देगेक वचून सिडयो सोडून मागीर थंय एक रुखाडाचें केल्लें पुलपीट हय मू थंय तावन शिकोवन दितले.
आणि एजरा तेंच करता रुखाड्याच्या तयार केल्या एका पिठाचेर उबो रावलो. ताच्या उजव्याक मातित्या, शेमा, अनाया, उरिया, इल्किया आनी मासेया उबे रावल्ले. हे कोण म्हणलें मागीर तुमकां कळटा, लेवीत. ताच्या उजव्याक पयलेंच देवाचें उतर आयकून समजून घेवन नियाळ करून अर्थ जाणा जावन लोकांक वचोन सांगूंक अर्थ बरी तरान अर्थून. पवित्र आत्म्याचें एक देणें आसा न्ही, कितें तें देवाचें उतर अर्थून सांगचें देणें. अर्थ म्हळ्यार अर्थ कन, अरे एका उतराक अर्थ कन सांगचें तें देणें. हे सकट उबे आशिल्ले. ताच्या उजव्याक ताच्या दाव्याक पेदाया, मिशाएल, माल्किया, आशुम, अशबदाना, झेकारिया आनी मेशुल्लाम उबे रावल्ले. सगळ्या लोकांन पळय सारकें एजरान पुस्तक उक्तें केलें. पळया न्ही कितलें आमकां सदां उडप. सगळ्या लोकांक पळय सारकें. कितें तुका देवाचें उतर आयकता आसतना अडकळ आसोनच. हांगा 2 की 3 हप्त्या पयले ती आयिल्ली बिरमोत. हांगा खंय बेंगलोर तावन आयिल्ली. देवाचें उतर आयकोन आसा युट्यूबार, पूण तिच्या कुटुंबादारा सांगता ती आयिल्ली. आनी आयिल्ली ह्या पंक्तेर वती निमाण्या पंक्तेर पयल्या कदेलार बसुल्ली. आनी हांव हांगा तावन म्हाका बिरमोत दिसली तिची मोटवी जाकेवाच्या कुटुंबांतली. ताज्या मुखार तिच्या मुखार एकलो आसलो आमच्या भावा लॉरेन्स तसलो. हिका बिरमोत सकाळी सांज म्हणसर आलतारी दिसाना पयत पुस्तकी दिसाना हांवें दिसाना म्हणाली. कित्याक दावीद आमकां गोलियात उबो रावला. देखून कोणाय कितें अशें लेट आसा जाल्यार हांगा बशिल्ल्या वेळार कितें देवाचें उतर सांगता. आमी आसता भाव भयणी न्हू. देखून हांगाची मांडावळ तशी आसा तुमकां. कोणी तिका लांब लांब आसा जाल्यार तेंकड्यो तिका देखीक बसा. आनी कोणी मोठ्यो आसा जाल्यार जाके वता जाल्यार तिका मदें बसा. बेजार करनाकात. पयत पुस्तकान बरयलां. कितें बरयलां? सगळ्यांकी सगळ्या लोकांन पळय सारकें. आतां लोक इतलो चड जावन थंय टीव्ही काल म्हणटा ते स्क्रीन्स घालतात वय मू. देवाचे उतार दितले की पळोवंक मेळना तांकां. ते स्क्रीन पळयता मागीर तांकां टीव्ही पळयल्ल्या बरी, फिल्म पळयल्ल्या बरी. जावन जबाब आमी सीधा फेस टू फेस म्हणटा आमी. मुखामुखी आसल्यार आमकां देवाचे उतार बरें रिगता. मुखामुखी नासल्यार खंय कोणशान बसल्यार ते मागीर ज्वालामुखी जाता. ज्वालामुखी म्हळ्यार ते तुजे ती राग हाडयता, क्रोध हाडयता, तुका साळवयता. मुखामुखी म्हणटा ना हें म्हाका सगळ्यांनी पळयशें. कितें करता तो? इस्रान पुस्तक उक्तें केलें. कित्याक लोक उबो रावल्लो त्या जाग्या प्रास ऊंच जाग्यार तो उबो रावल्लो. हें हांव दिसता की ना तुमकां? कित्याक दिसता? उबार ऊंच जाग्यार आसा. आनी पळया न्ही देखून आनी की ऊंच उबा दवरल्यार मागीर तुमकां गोमटी अशीच जावंका ना. थोड्या कडेन थोड्यांची मांडावळ आसा इतल्यो उबार स्टेज्यो करतात गे 12 फिटीच्यो मैदानार. आनी थंय मुखार बसले आनी मागीर ते माणकेच जाता सांजे म्हणसर. सांजेर घरा वेतान माणके जावनूच वतात. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार साबार जाणांक भाव भयणीनो बेजार करनाकात. हांगा हांवें थोड्यो संगती म्हाका पवित्र आत्म्या म्हाका त्यो उगडाप्यो जाल्ल्यो. हांव कित्याक हांव तुमकां हांगा आराधन या खंयचे चलयतना तुमकां उठयता या बसयता या तुमकां उबे रावयता. कित्याक? आनी आज सकाळीं पळया धाकल्याक आज सकाळीं बेजार करनाकात. आमचें गायन जालें सुमार वेळ आमी गायन करतना उबे आशिल्ल्या. ताजे उपरांत सुमार वेळ आमकां उबेच रावचें पडलें वय मू. पुरो आसना आसा की ना? तेदार कितें जाता? आमचें मन खंय वेता. देखून जायते फावटी सांगलां कितें आमकां उलोवंक आसा लोकां बसया आनी उलया. आमकां गायन करूंक आसा उबे रावया आनी गायन करया. आतां तुमी चिंता बरो कित्याक उबे रावन तूं आयकूंक जायना? जाता पूण चड वेळ जायना. आनी जायते फावटी तुमकां एवढा आसा काडला 17 म्हळ्यार थोडे फावटी कितें जाता आमी आमचेच ताजेर आसा. आमी लोकांचें गणने करिना. लोक भुके लागी
लोक थाने लागी, लोक थकला गी, लोक म्हणटात तांची खंय गमन आनी खंय आसा गी. हें गरजेचें कित्याक म्हळ्यार हांगा पळया न्ही तुमी. हें धर्मशास्त्र वाचच्या विशयांत आनी आयकोवच्या विशयांत. ताचो परिणाम तुजेर म्हजेर आमच्या पोटच्या विशयांत. देखून आतां पळया न्ही गे, क्वेश्चन तुमी पळया न्ही गे, दोळे सोडून कान उक्ते दवरन. तुमी सभा जाणां साक्ष दिवंक आसात, तुमचे कडेन मॅटर आसा, पूण तुमकां ते केन्ना म्हणटा डेलिव्हरी ना. डेलिव्हरी म्हळ्यार समजता तुमकां? ती एक संदेश लोकांच्या खाणांत तपच्या बरी, काळजांत उरच्या बरी. हें कितें म्हणटात? गिफ्ट ऑफ कम्युनिकेशन. ती गरजेची. आमचे कडेन मस्त आसूं हांव PhD केल्या, थिसीस आसा, इतली नॉलेज आसा, पूण म्हाका ती दिवची एक रीत गुत्तना, लोकांक समजोवच्या रितीन ती उलोवचें म्हाका कळीत ना. टोळ्ळू पल्लू पुस्कू. बेजार करनाका. देखून हें सगळें गरजेचें. कित्याक हांगात रावन आमी शिकता. उबो रावला. लोकांनी पळयशें उबो रावला. ताणें तें उक्तें केलें तेन्ना सगळो लोक उबो रावलो. पळया न्ही मान. आमच्या इगर्जांनी तुमी वय मग देवाचें उतर वाचतना बसतात की उबे रावतात? जावं पयलें वाचप दुसरें वाचप तुमी बसून आयकातात. पूण पवित्र पुस्तकांतलो शुभ वर्तमान वाचतना, जेजू विशयांत देवाचें उतर वाचतना हांगा हे लोक उबो रावलो मानान. पळया न्ही मान कोणाक? वाचतल्याक न्ही, पवित्र पुस्तकाक. लोक उबो रावलो. इस्रान सर्वेस्पराची वर्त्या देवाची स्तुती केली आनी सगळ्या लोकांन आपले हात वयर उबारून. लोक उबो रावतना तांणी कितें केली? न्ही सर्वेस्पराची कित्याक स्तुती गज? आमची पुरसाण पयस करूंक, आमची कितें आलसाय पयस करूंक, आमचें कितें आसा कितें आमकां धरलां थंय इल्लें लूज करूंक. आमची हांगा स्तुती एक वर जाता, पूण थोडे तुमी वय तुमकां कळना आमी मागीर शिकोवन सुरू जातना आयल्या पुरो म्हणटा. त्या दाळ तुमी उर्बेस्त जायनात आयकूंक. पूण सुरूच कोण आयल्या आतां एक वर स्तुती केल्ल्या उपरांत ते कितले उर्बेस्त जातात पळया. आतां 6 जाणांक तें कळलां आनी बेगीनच 8 वरां भितर ते धांवन येतात. कित्याक स्तुती करतना आमी उठता, बसता, हात हालयता, धलयता, वय मू थाळयो पेटतना आमच्या कुडीन कितें जाता? उर्बा येता, आलसाय पयस वता, न्हीद पयस वता. आनी काल आमचे पळय स्टिफनेस आसल्यार कितें जाता? लूज जाता. देखून तूं पळय 60 आनी 3 वर्सांच्या प्रायर हांव लूजूच आसा. लूज म्हळ्यार तुमच्या भाशेन न्ही. हळू जाता आमी. देखून स्तुती केली आनी स्तुती करतना एकल्यान करूं ना, लोक ताची सांगता मेळटा. सगळ्या लोकांन आपले हात वयर उबारून जाप दिली, आमेन आमेन. हळे लोकांनी कितें केलें? संगत आमी गावया, सर्व मेळून वावुरया, दुनिया देवा सर्वेस्पराक लागीं सरुया. संगत आमी गावया, सर्व मेळून वावुरया, दुनिया देवा. पळया न्ही देवाच्या उतरांचो प्रभाव पळया. सगळ्यांनी हात वयर घाले. नेहमीच्या काळार देवाची स्तुती करतना कशें लोकांनी हात वयर केले. हांगा पळया देवाचें उतर आयकल्ल्या तुवें आनी हांवें तक्षण देवाच्या उतराक खालतीमान घालना आमी गायताना सगळ्यांचे हात. सत म्हळ्यार हें स्वताची कितें म्हणटा तें खात्री म्हळ्यार हें न्ही. तो सांगता देखून हांव हात उबारता. देवाचें उतार म्हाका सांगता देखून हात उबारता. देवाचें उतार सांगता देखून हांव देवा म्हाका कालतो जाता. देवाचें उतार सांगता देखून हांव दिमेर पडटा. देवाचें उतार सांगता देखून हांव देवाक विश्वास येता. केन्नाय तुका पादुजेरी सांगता म्हणलें तुमच्या मतींत आयले इल्लो गर्व येता, मात्र इल्लो राग येता. देवाचें उतार म्हाका उलो दिता. सगळ्या लोकांनी कितें म्हळें? आमेन आमेन आमेन. आतां पवित्र पुस्तक 7 जाणांक ती संवय आसा. हांगा पवित्र पुस्तकांतल्यो बसवणी आमी उडासा करता 7 जाण तुमी म्हणटात आमेन म्हळ्यार अर्थ कितें? तशेंच कितें बरयलां तें
मुझे थंय जाव मुझे थंय जाव मुझे थंय जाव मुझे थंय जाव जें कितें सांगलां बापान खरें तें जाव जें कितें सांगलां बापान खरें तें जाव. आमेन. मागणें जाल्या उपरांत प्रार्थुया आनी वसोया म्हणटाना आमेन म्हणा नाकात. जेन्ना एक बसवणी आसा ही बसवणी हांवें आमेन म्हणटाना म्हजे थंय तशेंच जावं. सगळ लोकांनी आमेन म्हळें. उपरांत तांणी सर्वेस्परा समोर तरणीर साश्टांग सर पडोवन ताका नमस्कार पण केलो. देवाचें उतर आयकल्या उपरांत 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत देवाची स्तुती केल्ल्या उपरांत सक्कळ सर पडतात धरणीर. सर्वेस्परा मुखार बरयलां थंय. कोणा मुखार? सर्वेस्परा मुखार तांणी सर पडोवन कितें केलें? ताका नमस्कार केलो. ताका नमस्कार केलो. केन्नाय तुमी सर पडतात जाल्यार दिंबेर पडतात जाल्यार या तुमी प्रणाम करतात नमन करतात जाल्यार ते सर्वेस्परा मुखार म्हणल्यार मोतीन कंसोन करा. ओ पळयता तो पळयता कोणी पळोवन दी आमकां कितें. न्ही दावीद रे आग पेटीक ती पुरुशां बरोबर व्हरतना नासतलो वैमू कसो नासतलो? सामुएलच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 10:6-20 कसो नासतलो ऐका. 2 Samuel chapter 6:20. आपल्या कुटुंबाक आशीर्वाद दिवंक दावीद पाटी येतलो तेन्ना सावलाची धूव मिकाल ताका मेळोवंक आयली. सांग. आनी तिणें म्हणलें कोण एक लज मांडो आपणाक विणगो करता तशें इस्रायलाच्या रायान आपल्या सेवकाच्या दासियांच्या दोळ्या मुखार आपणाक विणगो करून नासून आज कसलो मान जोडलो. ताजे उपरांत तो कितें म्हणटा ताका? पूण दाविदान मिकालाक जाप दिली ज्या सर्वेस्परान तुज्या बापायक आनी ताच्या सगळ्या कुटुंबाक सोडून म्हाका विंचलो. तुज्या बापायक सावलाक सोडलो ताच्या कुटुंबाक सांडलो सोडलो आनी म्हाका ताणें विंचलो आनी सर्वेस्पराचे परचे इस्रायलाचो फुडारी नेमलो आनी म्हाका सगळ्या सर्वेस्पराच्या परजेक सर्वेस्पराच्या लोकांक म्हाका फुडारी केलो. त्या सर्वेस्परा मुखार हांव नासलो. त्या सर्वेस्परा मुखार हांव नासलो. त्या सर्वेस्परा मुखार हांव नासलो. जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता म्हज्या जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता हांव म्हज्या जेजू खातीर गायता जेजू खातीर नाचता हांव जेजू खातीर नाचता जेजू खातीर नाचता हांव जेजू खातीर नाचता म्हज्या जेजू खातीर नाचता हांव जेजू खातीर नाचता जेजू खातीर नाचता हांव जेजू खातीर. आहा हांगा हे लोक सर पडता नमस्कार करता. आनी जेशुआ बानी शेरेबिया जामीन अक्कूब शाबेताई होदिया मासिया केलिटा अजारिया जोजाबाद हनान आनी पेलेया ह्या लेवितांनी लोकांक धर्मशास्त्र विवर दिलो. लेवीत कोण? सोम्याच्या 7th आसले वय मू लेवी कुळयेची येसाक वय मू तांणी लोकांक कितें दिलो? धर्मशास्त्र विवर दिलो. जायतीं नांवां आसात तुमच्या भुरग्यांक नांवां जायला हांगा आसात. चायनाची जापानाची नांवां दिनाका ताळे आसात बरीं बरीं. तेन्ना सरस्वतीच्या 7th तुमची भुरगीं आसतलीं वाडटलीं. आज परत गुगलार सोदतात भुरग्यांक खंयचें नांव दिवचें म्हणून. मागीर अर्थ दुसरोच आसता. तुमी सोदल्यार मागीर तेंचें नांव पेट्यांक दिल्लें आसता. मागीर उपर लोक आपल्या जाग्यार रावल्लो. इस्रान देवाच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक स्पश्ट वाचून सांगलें. आयकलें तुमी? देवाचें उतर स्पश्ट. देखून आमकां दाळ सांगता स्पश्ट सोडाल सारकें कोणा वाचूंक जाता मुखार या म्हणून. गरजेचें भाव भयणीनो मेळचें हांव एकूच अवकाश साबारदाना कडेन पवित्र पुस्तक हातान ना वय मू हांगा सारकें आज पळय दोगांनी कशें वाचलें वय मू भाव विनयानी. तो आमचो कुमटा असो जाल्यार कुंटा जालो तो बरें सोडाळ वाचलें वय मू.
देखून कोणाक तें वाचचें देणें आसा ती मात मुखार या. कित्याक म्हळ्यार हें मतीन दवरणे या आज हांवें वाचलें आयकतल्यांक तांच्या कानांत वचोन तांच्या मनांत रंबोवन काळजांत उरास जाय म्हणून. कशें सगळ्यांक देवाचें उतर दिवचें देणें ना, सगळ्यांक देवाचें उतर वाचचें देणें ना. ह्या सगळ्यांक देवाचें उतर समजूच्या रितीन हांगा येवन पयलें वाचप दुसरें वाचप वाचचें देणें ना, सगळ्यांक ना. देखून आज हांव येता लोकां मुखार म्हाका इल्ली कोंकणी येता वाचूंक येता म्हण नाका, हांगा नाका. म्हळ्यार हेर साद्या मिसाकांनी म्हणणी. कित्याक म्हळ्यार ताजे आयकतल्यांक स्पश्ट वाचून सांगलें म्हणटा देवाचें उतर. देखून वाचतना स्पश्ट आनी वाचलेलें तें सगळ्यांक समजोवचे खातीर ताचो अर्थ सोंपे भाशेन दिलो. अर्थ दिताना सोंप्या भाशेन. तुमकां जाय ल्हान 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 शब्द वापरून व्हडलो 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 काल म्हणटात लिटरेचर वापरल्यार आमकां कोणाकी समजना. आतां म्हणजे कोंकणी येतल्यांक इंग्लीश समजनातल्यांक आमी इंग्लिशांतूच सांगल्यार समजता. हें गरजेचें भाव भयणी न्हू. सोंप्या भाशेन समजोवच्या भाशेन. पयलें पयलें हांव रेत दितना सगळ्यांक उट्टू दिनातलो. हांव सांगता तुमकां सुरू जायतीं वर्सां ह्या जगांक सेपरेट आसतालें, सेमिनारिसांक सेपरेट आसतालें, सिस्टरांक सेपरेट आसतालें, कॉलेजच्या भुरग्यांक सेपरेट रेती दितालो, ह्या हायस्कुलाच्या भुरग्यांक सेपरेट दितालो, ल्हान नेणट्या भुरग्यांक सेपरेट दितालो. पूण सगळ्यांक एक सारकी भास वापरिनातलो. पण आतां कोणी तो आसून ल्हान आसून व्हड आसून दित कितें म्हणटात आतां सगळ्यांक समजता की ना. व्हडो सांगना समजोंक व्हडो आयकलें न्ही. दादले स्त्रियो आनी समजोंक शकतात तसले. आतां व्हडां हें आसात हांगा थोडे बिरमत तांकां कितें तांची प्रायज जाल्या तांकां थंय कांय उडास तांचेंच नांव तांकां उडास ना खंय, तांच्या भुरग्यांची नांवां तांकां उडास ना खंय, तांकां समजोंक शकता. जाल्यार तुमी तांकां आपोवन हाडटात बिरमत आसूं दी, जेजू तांकां आपडटलो. स्पश्ट जायचे अर्थान म्हणटात. कितें वाचलें तुवें सगळ्यांक सगळ्यांक समजोवचे खातीर ताचो अर्थ सोंपे भाशेन दिलो. सोंप्या भाशेन सुडाळ तरान कितें म्हणटात सिंपल लँग्वेज. आमी भागी हांगा वय मू आमकां पुराय सोंप्या भाशेन आयको मेळटा की ना. सगळें सोंप्या भाशेन समजोवच्या रितीन आमकां आयको मेळटा. केन्नाय तुमकां भोगलांक वो खाल उलयता हाचो अर्थ कितें म्हणलें, वो शब्द आनी घालो न्ही, वो शब्द आनी वापरलो हाचो अर्थ कितें म्हणलें तुज्या म्हणजे आमच्या मतीक आयलां केदाळे. आमकां समजोवचे शब्द देव घालता आमच्या तोंडांत, आयकतल्यांक तांच्या मनांत सोंप्या भाशेन. उपरांत नेहमियान म्हणजे राज्यपालान आनी याजक शास्त्री एज्रान आनी लोकांक शिकोवन दिवन आसलेल्या लेवितांनी सगळ्या लोकांक म्हळें, हो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मानाक एक पवित्र दीस. फळ्यांनी देवाचे उतर आमी आयकून स्विकार करून त्या देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेल्यार हो दीस आमकां पवित्र दीस. हो वेळ आमकां पवित्र वेळ. कित्याक सरस्वतीच्या माना खातीर आमी हांगासर आसा. पवित्र देखून आयतार सोंत कित्याक भाग्यवंतपणी सांबाळ, सोमार कित्याक भाग्यवंतपणी सांबाळ म्हणून बरोवना. पळ्यांनी उपाध्याय सांगता तसं आयतार सोंत भाग्यवंतपणी सांबाळ. जेन्ना आमी ह्या रितीन सोम्याच्या पांयान ताळा देवाचें उतर अशें आयकून ह्या अशें तें अर्थाबरीत तरान विवर्सून आमी सकट सांगाता मेळोन देवाची स्तुती करता, नमस्कार करता, प्रणाम करता, आराधना करता, तो जाता तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र दीस. आनी पवित्र दीस जाल्ल्या वरवीं मागीर कितें जाता आयका कंतिश्ट जायनाकात, कंतिश्ट जायनाकात, रडनाकात. कित्याक सगळो लोक धर्मशास्त्राची उतरां आयकून रडतलो. देखून भाव भयणींनो फळांनी सांगता देवाचें उतर तुका रडोंक न्ही. देखून ताणें सांगलें हांसोन येयात, नाचोन येयात, आयकूंक येयात. हांसोन येयात, नाचोन येयात, आयकूंक येयात. रडोंक न्ही. कसलो दीस वो पवित्र दीस. आनी हो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मानाक एक पवित्र दीस. कंतिश्ट जायनाकात, रडनाकात. कित्याक सगळो लोक धर्मशास्त्राची उतरां आयकून रडतलो. कित्याक रडतलो म्हळ्यार तें तोपलें.
देखीन हाजे पयलीं सांगलें न्ही पयलीं हांव शिकोवन दिता कितल्या जाणांच्या दोळ्यांनी दुखां आसतालीं आमच्या वस्ती रेतीर कितलो लोक गळगळ्यान रडतलो आतां भोवशी आमी कितें जालें संपूर्ण पयत जाल्यार नितळ जाल्यार कांयच मेळना शुद्ध ना कांय ना कांयच म्हणल्यार बरी आमी आपुट्टो आंज जाल्यार देखून रडना जावंक पुरो ह्या कांयच आमचे भितर रिगान आमी पाज जाल्यार पातोर जाल्यार देखून रडना बदलाक रड रड पाताक तुजे रड फाटलें जिवे तुजे रड रड पाताक तुजे रड फाटलें जिवे रडाचे केदाळा जेन्ना ते उतार तुका वय तुका तुजी असलियत म्हणटा हांव दाखयता तेन्ना आतां मरी म्हाका दिल्यार रडली कित्याक जेजूच्या पांयताळे येवन ती रडली आपल्या दुखांनी ताजे पांय भिजयले आपल्या केंसांनी ताजे पांय पुसले आनी उपरांत त्या सुगंधीत तेलान ताका मागलें कित्याक केदाळ केलें तिणें केदाळ केलें तिणें बाये कोणी तुका गुन्यांवकान केली ना धनिया म्हणाली तर हांवें तुका गुन्यांवकान करिना म्हणून जेजून जेन्ना तिका काकलो दाखयली जेजून तिका बोगसयलें आनी तिका स्विकार कर नव्या जिविता वाट उक्ती केली देखून देवाचे उतार ह्या रितीन तुका आनी म्हाका आमकां नव्या जिविताक वाट उक्ती करता आनी मुखार वास ताणें फुडें उलोवन म्हणलें वसा व्हड जेवण करा आनी मधूर पिवान घेया आनी कांय तयार करूंक नासलेल्यांक की थोडो वांटो दिया कित्याक हो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक पवित्र दीस आज कदिश्ट जायनाकात कित्याक सर्वेस्पराचो आनंद तुमचे बळ देवाचे उतार तुजे थंय संतोश हाडटा भाव भयणीनो न्ही तुका रडाशें करता दुखयता तुका नितळ केल्ल्या उपरांत आतां म्हणजे शेकी ताका बूद आयली केदाळ ताका बूद आयली केदाळ ताका बूद आयली त्या विचीक पुताक म्हज्या बापाच्या घरांत जायते सांबाळ्याचे मनीस आसात तांकां खावंक जेवंक आसा वय मू जेन्ना तें चिंतून तें समजून ताका कळ्ळें तेदाळ बूद आयली तो वेता वय मू हांगा देवाचें उतार आयकले उपरांत तुका आनी म्हाका बूद आयल्यार ह्या वेचीक पुता बरी आमी कितें करूंक आसा उठोवंक आसा आनी वचोंक आसा आनी गेल्ल्या वेळार कितें राखोन आसा तुका आनी म्हाका आमकां पुश्टी पाडको कितें राखोन आसा बंगराची मोदी कितें राखोन आसा नवे मोचे कितें तुका राखोन आसा दोगलो रोडोंगी आसूंक नासूंक पळ्यान खंय तावन खंय हाडटा पळया देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां देखीन मागीर आमकां आयकोंक मेळटलें ह्या नव्या जिवनांत कसलोच भेद ना देखून सक्कोर सांगत आसा देखून तो एकवटान येता संतोश तूं संतोश मागीर आमकां दुसऱ्या वचपांत आयकोंक मेळटलें देखून हें एकवटावचें कोणें मागीर तुका नितळ करचें कोणें धुवचें कोणें पवित्रपणान भाग्यवानपणान जिवंक तुका वाट दाखोवची कोणें देवाच्या उतरान तेंच उतार आमी आयकता आयच्या शुभ वर्तमानांत आयका लुका सुवांजला वचवर 4 आनी वळू 14 ते 21 पर्यंत लूक चॅप्टर 4 वर्स 14 to 21 जेजू गलिलियांत आपले मणयारपण सुरू करता आतां ही मणयारपण म्हळ्यार कितें मणयारपण म्हळ्यार कितें तिमोथीच्या दुसऱ्या पत्रांत वचवर 4 आनी वळी 1 to 4 ऐका 2 Timothy chapter 4 verse 1 to 4 देवा हुजीर आनी जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्याची झडती करूंक येवसो आसा ते जेजू क्रिस्त हुजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रायाळ अधिकाराची आण घाल हांव तुका ताकीद दिता पावलो सांग पावलो तिमोथीक ताकीद दिता कितें म्हणून देवाचो शब्द गाजय देवाचो शब्द गाजय सकाळी आनी आकाळी हे मणयारपण म्हळ्यार देवाचो शब्द गाजय नेहमियान कशें एजराक उबो केलो देवाचो शब्द गाजय देवाचे उतार गाजय सुकाळी या आकाळी सुकाळी म्हळ्यार कळ्ळें बरो काळ आसूं दी या आकाळ आकाळ म्हळ्यार पाड काळ आसूं दी ह्या कामांत मग्न जा काली बरें सगळें बरें आसतना मात न्ही देवाचे उतार सुकाळी आनी आकाळी ह्या कामांत मग्न जा म्हळ्यार देवाचे उतार परगट करच्या कामांत मग्न जा सर्व सोंसणीकायेन तांकां बेश्टावन आले पळय न्ही लोक रडलो कित्याक उडोवलो रडलो कित्याक ते देवाचे उतार तांकां धर्मशास्त्राचे उतार आयकतना तांकां
तांचे उणेपण असकत काय पाताक खंय सुकल्यात म्हण सगळें कळटना लोक रडुल्लो. हांगाय देवाचें उतर म्हणटा कितें म्हणटात सगळ्या सर्व सोसणीकायेन सर्व सोसणीकायेन तांकां बेश्टावन बेश्टाय तिद्वून तिद्वी आनी उत्तेजन आनी उद्देजन दी. आतां हांगा बेश्टोवचें तुमकां काले हांगा सोड नसोंक न्ही. तिद्दूंचें तुमकां काले हांगा राग करूंक न्ही. बेश्टयल्या उपरांत तिद्विल्या उपरांत उत्तेजन. सोडा सोडा पाठ करा. खालच्या शिकवण्यान तुमी आयकला पाठ कर. संवसारा पाठ कर. वायटा पाठ कर. पथका पाठ कर. ह्या संवसार इश्टागती पाठ कर. तिद्वून नव्या जिविताक आयिल्ल्या वेळार उत्तेजन दी. या उत्तेजन उत्तेजन दिवन तांकां शिकय. शिकय. मनीस खरे शिकोवणेक उपगोवचो काळ येतलो. पळया न्ही भाव भयणीनो देखून साबार जाण हांव सांगचें न्ही वचनाका म्हणून वसा आनी तुमी साक्ष जाया. साबार जाण तुमी हांगा आसतले तुमी हांगा येवचे तुमी तुमच्या पिरगेचेक वचनात. कित्याक वचनात? आनी हांगा आसा कितें ती मनीस खरे शिकोवणेक उपगोवचो काळ येतलो. खरी शिकोवण नाका थंय जायत्यांक. देखून तो थंय मेळची शिकोवण देखून हांवें काल सांगलें न्ही एक ऑडियो विडियो व्हायरल जाला. एका दिसाक 12,000 न्ही कितें फॉरवर्डेड मेनी टायम्स म्हणलें. एका तरणाट्यान धैर्य घेतलां. याजाक म्हणल्यानी मनियारी म्हणल्यानी देवाच्या सेवाक म्हणल्यानी आज कितें करतात तांणी कितें करीत जाय म्हणल्या विशयांत म्हाका मुस्तुदानान धाडला. म्हळ्यार कोणी धाडूं ना देखून हांव म्हाका धाडला. ना ना म्हळ्यार तितलो व्हायरल जाला बाबा. देखून हांवें कालच्या दिसा सांगलां तो सगळो व्हायरल जाता ना खंयसर देवाचें उतर प्रगट जाता थंयसर लोक वाडटलो आनी सोडटलो. आनी आज काल हांवें सांगलें आज मुखाल हॉल भरला हांगा. हें गरजेचें. पूण हांगा तिमोथीक बरोवन मनीस खऱ्या शिकोवणेक उपगोवचो काळ येतलो. वय संवसारीक मनशाक खरी शिकोवण नाका. तांकां खाली 5 मिनटां शर्मावन जायची. हांगा तुमकां कितले मिनीट हांवें 5 मिनट शर्मावन दिल्या पळय तुमी हांगा कोणी येवची नात. आनी थंय 1.5 वर शर्मावन दिल्या थंय कोणी येवची नात. समजता? हांगा हांवें तुमकां 5 मिनटां नियाळ दिल्यार हांगा येवंक तुमी खंडीत खुशी वरची नात. पूण हांव तो थंय वचून 1.5 वर शर्मावन दित जाल्यार थंय कोणी येवची नात. अशें पयलीं हांवें तुमकां सांगलें न्ही एका काजार असो शर्मावन दितना मग फाटल्यान विकार हे करूं ताय गी म्हणलो म्हाका. हय बघत राव म्हळें ताका. ना तो गेला. आतां कळटा कोण ना ताका हांवें उलयल्लो जाल्यार पाद जेरी बरी म्हणून. आज खऱ्या शिकोवणे उपगोवचो काळ येतलो. पूण मुखार आस तवळ आपणाच्या वटण्याक लबदोन कान कुशी करतल्या शिकोवणदारांक आपणा भोंवतणी ते जमा करता. सभा जाण पळया न्ही कोण प्रचार म्हणून पळयतात आनी वेतात मागीर. हो तो बरें आसयता बरें नासयता ताजे कितें बाबा कितें सोंडी गुंडयता बाबा. लोकांक पळोवंक बरें दिसता तें. ओमते पडोन लोक आसता. घरा येताना मात्र घुमते गोवा कडेन लढाई बायले कडेन लढाई पुता कडेन लढाई बाजी कडेन लढाई कोणी म्हणल्यार सुन्या कडेन लढाई. तेंच देवाचें उतर आयकोन गेल्ली. कित्याक बरोवन घालां. कसली शिकोवन जाय तांकां कान कुशी करची शिकोवन जाय. आनी सताक आपले कान ते बेरे करतले. सताक कान बेरे करतले आनी काल्पनीक काणयांक वा पुराणांक ते परततले. पुराणांक आजी कथेक ते परततले. पूण पूण तूं चर संगतींनी जागृत राव. पूण तूं तूं न्ही तूं कोणाक आयकोंक नाकात पळय ते हांव उलयतना फू म्हणटात. पूण तूं आतां तुका सांग हांव म्हाका तूं सर संगतींनी जागृत राव. सर संगतीन जागृत राव. कष्टामध्ये सोसणीकाय दाखय. कितले कश्ट येवन सोसणीकाय दाखय. सुवार्ता गाजोवंक वावर. सुवार्ता गाजोवंक वावर. तुजें मणियारपण चलय. मणियारपण म्हळ्यार हें आमी इंग्लिशान मिनिस्ट्री म्हणटा. खरें मणियारपण जाय जें हें भाव भयणीनो सुवार्ता गाजय. देखून हांगा जेजू कितें करता पाटये जेजू नाजरेंतांत आयिल्लो त्या दळा जेजू गालिलियांत आपले मणियारपण सुरू करता. उपरांत जेजू पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बरोवन गालिलियाक पाटये आयलो. ताच्या विशयांतली खबर भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी घासली. तो तांच्या सिनागोगांनी शिकयत गेलो. खंय गेलो? सिनागोगांनी शिकोवन दिवंक तो येतालो.
देवाळान तो शिकोवन दिवंक येतलो आनी सोमेस्ता ताका नावाडूंक लागली. ताची शिकोवन आयकून सोमेस्तांक ताका नावाडूंक लागली. वास मुखार. नजरेतान जेजूक नाकारतात. अशें आसता जेजू नजरेताक आयलो थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो आपले सवये प्रमाणे. म्हळ्यार गलिलेयांत तो शिकोवन दिताना सोमेस्त ताका नावाडूंक लागली. खुद्द ताच्या नाजरेतान दिताना नाकारूंक लागली. देखून ताका प्रवाद्याक आपल्याच गांवांत मान ना अशें नाकात. गलिलेयांत ताका नावाडूंक लागली पूण नाजरेतांत ताका निराकरसूंक लागली. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो आपले सवये प्रमाणे साबताच्या दिसा तो सिनागोगान भितर हाच्या सरलो. पयल्यान जायते फावट सांगलां फेमिलियरिटी ब्रीड्स कंटेम्प्ट म्हणून. तूं पळय वळखीचो जाल्यार कोणी तुका सिरियस घेनात. जेजू की हो अमसो न्ही, जुजूचो पूत न्ही, मरियेचो पूत न्ही, जुआंव आनी कोण आंद्रू आनी कोण पेद्रू ताचे भाव न्ही. देखून तूं पळया न्ही गे देवाचे उतार दिता नाही परिसर तुमी पळयचे. तुज्या कुटुंबांत वचून तूं देवाचे उतार दी कोणी आयकनात. तांकां तूं कालें जालाय सदांचो जालाय आंद्रू अमसो. जेजू की निराकारशिल्लें भाव म्हयने. देखून तुमी तुमचे कोणी आयकनात म्हणून तुमच्या कुटुंबात त्या सैऱ्या दैऱ्यामध्ये तुमी कांय बेजार करिनाकात. समजून घेया. तांकां वचून सांगा नाकात. थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो पूण रावता. सिनागोगांत आयिल्ल्यांक देवाळांत आयिल्ल्यांक कुशीयेन थंय मागणी करूंक आयिल्ल्यांक तो देवाळांत कितें करता शिकयताना कशें आयकता पळय आयका. ताका इसाइया प्रवादीच्या पुस्तकाचो कवळो हाण दिलो. तो ताणें सोडयताना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. कितें तें? देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक. देवाचें आतां परगट करीत जाल्यार आपोस्तालांनी परगट केलें. केदाळा परगट केलें? पवित्र आत्म्याच्या देण्यान जोडिल्ल्या उपरांत तुका आसता तुवें म्हाका शिकप आसा जाणू आसा हांवें बायबल वाचलां हांवें आयकलां ताची शिकोवन आयकून हांवें एक नोट केलां जायना बाबा. देवाचो प्रेरकत्व तुजेर आसा वय तर तुजी कितें सुवार्ता दुबळ्या धाकट्यांक कश्ट जाल्यार हर एकल्याक ती वडोल आयकल्यांक न्ही सोंप्या रितीन सगळ्या समजोवच्या रितीन अर्थून हें पवित्र आत्म्याचें काम. बंदीत असलेल्यांक सुटका. बंद म्हळ्यार जबार्ताची बंदड आसा, गुलामपण आसा, पातकाचे बंदड आसा, या कितें म्हणटा दस्खत काय आसात, वायट सवय आसात आनी कितें म्हणटा इश्टाघात आसा आनी साबार नमण्याची बंदड तुजे हांगा अस्थैर्यतेर केल्ल्यान कळीत आसा. एक घाळीत एक बंदड, एक रागी बंदड, एक द्वेशी बंदड, एक क्रोधी बंदड, मसोरी बंदड, हे परत बंदड. बंदेंत असल्यांक सुटका. देखून हांवें सांगलें न्ही त्या सिंधी भावान साक्ष दिताना तो म्हणटा एका मिठाक लायन आसताली की गाळयांची. म्हळ्यार तो बिल्डर जावन आसलो, गाळी दिनासतना तो उलयनातलो खंय. पूण आज ताच्या तोंडांतून एकच एक गाळ येना. सुटका. कुरड्यांक दीस काल हांवें सांगलां तुमकां कसली दीस. काल सावलाक ताजी कुडीची दीस काडली. अत्मीक दिश्ट अत्मीक कुरडेपण. जुवांच्या वांजेलांत वचवर 9 आनी ओळू 30 आनी 9. पूण वयर कितें बरलां आयका. जॉन चॅप्टर अत्मीक कुरडेपण 9 आनी वर्स 13 वयर कितें बरलां. अत्मीक कुरडेपण. हांगा जेजू उलयता पवित्र आत्मा तुजें तें म्हणजे तें आसलें अत्मीक कुरडेपण काडयता. कित्याक सुवातेंत आसलो उजवाड तांणी पळयनाय म्हणून. वय मू आमी वचता कोरिंथींकार म्हणलें दुसरें पत्र वचप 4:4. सुवातेचो उजवाड तांणी पळयनाय. पळया न्ही. आतां सुवातेंत कसलो उजवाड आसा. तुज्या दोळ्यांक दिश्ट की तुज्या आत्म्याक दिश्ट. तुजें आत्मीक कुरडेपण काडचो उजवाड सुवातेंत आसा. एका काळार आमी आत्मीक कुरडे जावन आसल्या वय की न्ही. हांव जावन आसलो तुमी हांव नेना. पूण आज त्या देवाच्या उतरावरी कितें जालां सुवातेंतल्या उजवाडान तें कुरडेपण आनी आत्मीक दिश्ट आमी जोडल्या. हांगा कुरड्यांक दिश्ट देवच्याक पाटी दनसतेल्यांक सावकासाय बसून. आतां न्ही आमकां कोण दनसिनातले कितले आमी म्हणटा वजें म्हणल्यार बरें आसतालें आमच्या माथा वय की न्ही. कश्ट जातालें न्हू. ए वजन वयतलें ए आदी तो विशय हांव तुमकां जेजू सशी येवच्या पयलीं वजन आसलें की ना. वजें आसलें की ना. व्हडलें वजें पातकांचें व्हडलें वजें
मनांतली चिंतना वायट चिंतना बुरशी चिंतना असले चिंतना ते बरं वाजें वय की नाही काळजांत पुराय क्रोध राग हगे मसो जिद्द पारीकपणी वाजें वय की नाही कुडींत तुका तुज्या दुस्माना विरोध सोडिनात काडटा ताका दवरता ताका म्हणटा वाजें वय की नाही आज हें आनी कितें तुजें तें म्हणजे तें आमचें आसलें समजायचें तुमी आमी आनी कितें बंद आसा सुटका जाय आमकां आनी सर्वेस्परान दयामया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. आतां देवाचे उतर प्रगट करचे उद्देश कितें आतां जुआं बाप्तिस्तांनी उलो दिलो कितें म्हणून पातकी जिनी बदला बरी कबार सतमाना आनी जिनी म्हळ्यार अर्थ कितें देवाची काकळू तुका दया तुका राग कोण आसा ती दया तुवें जोडीचे आनी कोणी ती दया दाखोवंक शकना खंयच्याय धर्मांत खंयच्याय धर्मशास्त्रांत ती दया तुका पळोवंक मेळची ना ती दया कोणा मुखांत देवान दाखयल्या तुका आनी म्हाका आमकां हांव आयलां पातक्यां खातीर न्ही भाग्यवंता खातीर वय मू माते वचो वंजला वचो 9:13 कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 9:13 वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका म्हाका जाय दया न्हय बलिदान देखून कोणी काकळू तुका दाखयना एकलो आसा दाखलो कोण काकळू तुजी के दिवती बिरमोती सोदर्योत वेचीक आत्म्यांक पोटलून धरता आपल्या रक्तान ती काकळू तूं देवान दाखोवचे दयामया दाखोवचे ते वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. हें आतां इसाया प्रवादन प्रवाद केलें वय इसायाचो बुका वचवर 60 आनी 1 वळी तो नायका हें इसाया प्रवादन पयलेंच सांगलां कोणा तें आज हें जालां मागीर 21 वळ आमकां दाखोवन दिता सर्वेस्प्रसोत्मो म्हजेर आसा इसायान प्रवाद केल्लो सर्वेस्प्रसोत्मो जाचेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला तो अभिषेक जाला देखून दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक बरी खबर तो घेवन येता पापसल्ल्या काळजाच्यांक बरी करूंक पापसल्ली काळजां बरी करूंक येता कैद्यांक सुटका दिवंक येता आनी बंदींत आसलेल्यांक मुक्ती परगट करूंक आज खरी सुटका दिता कोण तुका जो संजेला वचोन 8 आनी 30 आनी 6 जॉन 8:36 पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां सुटका मेळटली ना जाल्यार खंडीत मेळना म्हणटा देवाचे उतर ऐका जॉन 8:36 देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार सुटका आसा जेजू ते मात्र जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला वचवाट जावं जेजू आयला आमकां सुखा दिवं जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला वचवाट जावं जेजू आयला आमकां देखून आता पाटी आनी वास 20 आनी 21 वळ लूक 4 वाचून जातस पुस्तक कवळ सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिले आनी तो बसलो थंय आसलेल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचेर कसो नासता तो तांचे लागीं म्हणालो आतां ऐका ही दोनी वाचपांत आमी आयकलीं नेमियाच्या बुकांत हांव आनी आतां लोकांच्या शुभ वर्तमान येता न्हू जें कितें ताणें वाचलें कितें जालें आतां तुमी आयकल्लें हे पवित्र पुस्तकाचें वचन हें धर्मशास्त्रांतलें पवित्र पुस्तकांतलें वचन आयच्या दिसा खरें जालें कोणा तें खरें जालां कोणा तें संपूर्ण जालां आखा दुबाव आसा गी पवित्र पुस्तकां मारिपात हें सत तुका आनी म्हाका आमकां कळतना संपूर्ण भावार्थ करप भावार्थ जेजू थंय दवरून जी येताय जाल्यार हाच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी कितें बरयलां तें तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत जाता कोरिंथीकारांक बरोवन St. Paul सांगता अवस्वर 12 आनी वळ 12 तो 30 पर्यंत 1 Corinthians chapter 12 and verses 12 to 30 एक कूड पूण जायते सांदे फळ्यांनी सभाजन कित्याक आमी जेजू एक जावं ना पवित्र पुस्तकांतले उतार आमी जायते आयकता आनी जेजू तें खरें जालां म्हणल्यार आमकां सत कळीत आसा पूण आमी जेजू सव एकवटोंक ना कित्याक आमी एकवटोंक ना हांवें व्हडलो सांगलां मिसाच्या सुरवेत जेजू ते ही प्रवाद्यान सांगले उतार खरें जालें संपूर्ण जालें तेंच बरयल्लें उतार पवित्र पुस्तकांत आसलें उतार तूं स्विकार करताय तुजें तें संपूर्ण जाता खरें जाताना आमी जेजूच्या एकवटांत येता कितें जायचें देवाचें उतार जो म्हणजे लावा सोरी 1:14 कितें म्हणटा आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें आतां हेंच पवित्र पुस्तकांतलें उतार कितें जायचें तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें शब्द मनीस जायचे म्हळ्यार मनशा रूप घेजय खरें जायचें न्हीच जायचें हकिकत जायचें म्हणटा आमी रियलिटी जायची आनी ती रियलिटी जाल्ल्या वेळार कितें जाता आतां ऐका
आणि शब्द मनीस जालो. ते न्ही आतां दुसरे वास कुडीक जाल्यारी सांदे जायते कशें एका कुडी सवें जायते सांदे एकवटल्यात की ना? कोणी थोडे घरात धरून आयल्यात की? तुमच्या कुडीचे सर सांदे एकवटांत आसात मू वय मू विवासाची गरज आहा की ना न्ही? आयका वाचून काडया. कुडीक जाल्यारी सांदे जायते आसात. कितले सांदे आसा तेका नांवांय आसा सांद्यांक वय म्हणू मांडो, दोळे, कान, नाक, वोंट, जीब, दांत आनी कितें हात पांय वय मू आतां हाडां पुरो आसा. नांवां आसात नांव पयले उठे आयकोनचें गे म्हणून हे पळय विंगड आसात की एक जावन आसात. सोमी आनी एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या. सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गीच्या खानांत. हें सर्गीचें खाण कितें? देवाचें कोण तुका आनी म्हाका आमकां सोम्या सोम्या एकवटात. हें सर्गीचें खाण म्हणजे देवाचें उतार. हांव जायत्यो साक्ष्यो कित्याक आयकता म्हळ्यार ह्या देवाच्या उतरान आज बाबा काल हांवें एक विडियो पळयलो. 10 मुस्लीम देशांत हांव दिसाक उणें म्हळ्यार 30, 60, 100 लोक अशें आज कितें जालां जेजूक वळखून सुवार्थ आयकोन आज जेजूक वळखून जेजू पाटलाव करना आसा. तांणी नांवां दिल्यांत आनी कितलो लोक आसा थंय आनी एका वर्सा भितर कितलो लोक आज देवाचे उतार आयकोन आज जेजू एकवटला. आनी एकवटलो लोक कित्याक एकवटलो म्हण तांणी सांगलां. आमी कित्याक त्या धर्मांत आसल्या त्या हातूंत आसल्या संस्कृतीन आसल्या कित्याक आमी ते सांडून आज देवाचे उतार आयकोन जेजूची जाल्या म्हण तांणी सांगलां. कित्याक ही वननेस म्हणटा आमी वो एकवट आमकां थंय मेळोंक ना, वो मोग आमकां थंय मेळोंक ना, ही दया माया आमकां थंय मेळोंक ना. मात न्ही आमच्या गरजांत कोणी पावोंक नात. आमकां एक सुरें सांडिल्लें पूण हांगासर आमकां एकवट मेळ्ळो. आमच्या गरजांत कोणी पावना हांगा आमकां एकामेकांत आदार मेळ्ळो. आमकां कोणी पळयतलीं नातलीं विसारतलीं नातलीं पूण हांगा सोम्याच्या एकवटांत आसल्या उपरांत एकामेकाचो हुस्को जायते जाणां साक्ष दितात. आज कित्याक आतां तुमच्या कुटुंबांत एकवट ना जाल्यार काय कारण हेंच. तुमी सगळ्यांनी देवाचे उतार स्विकार केल्या खंडीत एकवट येता. एकवट दी म्हाका एकवट दी शांती दी म्हाका शांती. एकवट दी म्हाका एकवट दी शांती दे. कोण दिता आनी कसो दिता? सर्गीच्या खाना वरवीं. कुडीचे ते सर्व सांदे जायते जाल्यारी एकच कूड जातात. तेच परी क्रिस्त थंय घडटा. पळय आनी हांगा क्रिस्ताक वळखल्या उपरांत हांगा 13वी वळ कितें सांगता? तेच परी क्रिस्ता थंय घडटा. कितें घडटा? आमी सोमेस्तांनी सुदैवानी सगळ्यांनी हे जुदेव म्हळ्यार कोणें? ही कितें जात कात हाडल्या कोणें? देवान आसतना जात रचयले? जात आसली की ह्या खंयची कूळ आसली की ह्या भास आसली की? आज भाशेचेर पंगड, ह्या जातीचेर पंगड, ह्या देशाचेर पंगड आनी कितें कुळयो म्हणून आनी कितें साबार साबार रितीन पंगड जाल्यात. आमच्या समाजांत कितले ऊंच आनी नीच म्हणून खंय खंय तावन मनशान पळय तांच्या फायद्या खातीर न्ही गी तकलो आमी तकली म्हळ्यार आमी शिकले परत तकलेक समा केला. आनी कोणी आसा जाल्यार जुश्चे म्हळ्यार भुसांक सरी केला म्हणून जुश्चे आसल्यात. आनी कोण पोट भरचे आसल्यार तांकां व्यापारींक सरी केला. आनी कोणी आसा पळय पुरो बुट्टी कामां करची तांकां पांयांक सरी केला. आनी जाती केल्यात. जाणात की तुमी हे जाती कशें आयले गनान गे? हांगात हांव उदेली एक जात आमी शिकल्ले बुस शिकोवचे. आनी थोडे आसात आमी जुश्चे म्हणून सैनीक. आनी थोडे म्हणटात तुमची पुरा पोटां भरचे आमी व्यापार करना म्हणून. आनी थोडे म्हणटात ना तुमचें पुरो सगळें बुट्टी काम आमी करचें म्हणून. आनी कोण ते नांव काडूंक नाका म्हाका कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात. विंगडगी पांय विंगडगी पोट विंगडगी भुजां विंगडगी मंडो विंगडगी एकच. क्रिस्त थंय आमी एकवटता. क्रिस्त आमकां एकवटायता. हाज्या पयलीं सांगलां तुमकां एफेस घरां पयल्या 5:30 एफेशियन चॅप्टर 5:30 आमी ताचे कुडीचे सांदे. आमी ताच्या कुडीचे सांदे. केन्नाच हांव व्हडू तो ल्हान म्हणल्यार चिंतापती येवंक नसो.
आमी सोम्या सवे वन इन क्रायस्ट देखून तूं म्हाका तें प्रेरण मेळ्ळें हांव आनी तूं आमी जेजू थंय एक वन इन क्रायस्ट. तशेंच आतां वाचून काड 13वी वळ. आमी सोमेस्तांनी सोमेस्तांनी, जुदेवांनी जुदेवांनी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एक सत्म्यातें पवित्र स्नान घेतला. एक स्वबोत्मो पवित्र आत्म्याचें स्नान घेतल्यार मात्र आमकां जोडूंक जाता न्ही. खाली उदकाचें स्नान जोडून कोणी एक जायना. पवित्र आत्म्याचें स्नान तुवें आनी आमी जोडल्यार आमी क्रिस्ता सवे एक जाता. एफेसकारां बरयल्या पत्रां 4:3 कितें म्हणटा? एफिशियन्स चॅप्टर 4:3 कोण आमकां एकवटायता? पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायता. पवित्र आत्मा आमकां एकवटायता देवाच्या उतरां मुखांत. देखून वो एकवट जोडच्या खातीर आतां 28 वास उरले परत तुमकां समजता कशें कुडीचे सांदे एक म्हाका तो नाका म्हाका वो जाय म्हणना तर तशें आमी तें मतीन दवरूंकच ना. बदलाक पळय सोम्याच्या सेवेंत हांगा सांगता देवाचें उतार. पवित्र सभेंत देवान नेमल्यात ते हे पयले दमदूत आसात, दुसरे प्रवादी आसात, तिसरे शिकोंदार आसात, हांचे फाटल्यान असर्यां करतले आसात, पिडा गुण करतले आसात, बेल्याची सेवा करतले आसात. पळय न्ही नमने नमीची सेवा हाज्या पयलीं आमकां देवाच्या उतरान सांगलां. सेवा हे विविध तरेच्यो आसात पूण सोमेस्तांच्या आदयापासून त्यो सेवा. तशें सांगा पळय धर्मदूत आसात, प्रवादी आसात, शिक्षक आसात आनी कोण आसात? पेल्याची सेवा करतले आसात, आडळतेदार आसात आनी विविध भासांनी उलयतले आनी विविध भासांनी उलोवन विनवणी करतले आसात. तर सक्कडी दमदूत काय? आतां सगळ्यांनी दमदूत जावंक जाता गे. आतां हातान हांव दोळो म्हणूंक जाता गे. तूं हात तुजें काम कर, तूं दोळो तुजें काम कर, तूं कान तुजें काम कर, तुजी जीप तुजें काम कर. पळय न्ही गे हेच तुका म्हाका आमकां समजता जाल्यार क्रिस्ताच्या सेवेंत अशें आमी सारकें समजून घेतल्या मात्र सारकें बऱ्या रितीन चलता. हांगा तें तुमी पळोवन आसात. हांव सांगना संपूर्ण तरान पूण जायत्या मापान सगळ्यांनी दमदूत जावंक जाता गे. सक्कट प्रवादी जावंक जाता गे. सक्कडी शिक्षक वय सक्कडांकी असर्यां करची सकत. हांगा सगळ्यां आतां शिक्षक जाल्यार आयकूंचे कोणें न्ही गे. सगळ्यांनी असर्यां केल्यार कोणाक असर्यां कोणाच्या जिवितांत असर्यां जाती. आनी विचित्र भासांनी उलोवचे देणे वा भासांचो अर्थ सांगचे देणे आसा. देखून भाव भयणी सगळ्यांकी ना त्या विविध देणी म्हणून 13व्या स्वरांत मागीर तुमी हाज्या पयलीं तुमी आयकलां विविध देणी पवित्र आत्म्याची. पूण कित्या खातीर ती देणी? त्याच स्वरांत 8 आनी 9 6 आनी 7 देणी विविध आसा. कामाय वेगवेगळ्या तरेची आसा. सोमेस्ता तें सर कामां जारी करता तो देव एकलोच हर एकल्या तें दिसून येतात. ती पवित्र आत्म्याची देणी विविध आसात. सोमेस्तांच्या आदयापासून देखून तो आज हांगा पळय न्ही आमकां बऱ्यांतलें बरें शिकोवन मेळटा, बऱ्यांतलें बरें गायन मेळटा, बऱ्यांतलें बरें कितें संगीत मेळटा, बऱ्यांतलें बरें कितें म्हणटा सेवा मेळटा वय की न्ही. आज आमी न्ही जाय की भागी भाव देखून वो एकवट आमी जोडला तर जेजू सवें तो सांबाळया. देवाच्या उतरां मुखान तो घट करून घेवया. मातनेन जें कितें देवाक मानवता तेंच करूंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद करपा आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. समर्पिता जेजू समर्पिता समर्पिता जेजू समर्पिता तुझ्या सेवेत मुझे जीवित तुझ्या सेवेत मुझे जीवित मोगान तो स्वीकार कर मोगान तो स्वीकार कर काणिक जाओ मुझे सर्वस्व काणिक जाओ मुझे सर्वस्व समर्पिता जेजू समर्पिता समर्पिता जेजू समर्पिता. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके पळय सभेच्या आदावाक सर्वेस पौर मानून घेव. सर्गींच्या मोगळ्या बापा तुज्या सताच्या उतरां मारी तुवें आमकां एकवटां लायन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सवें
देखून हो एकवट सदांच सांबाळूंक आनी आमच्या ते एकवटी जिविता मुखांतर सदांच बापा पुता पवित्र आत्म्या महिमा दिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळज उभारूया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांतांनी जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय फातकांतले आमकां सोडून ताका सोतारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौनीस जालो आमच्या खातीर कुर्साल आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पंतान उगडा पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतान समज भोगता सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र दरबारासो सर्वेस्पो सर्वनी संसार भला तुझ्या वैभवा संगीत तुकाचे संगीत तुकाचे संगीत तुका जय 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 संगीत तुकाचे सर्वेस्पराचे नामे येता ताकाचे संगीत तुका जय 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 संगीत तुकाचे बापा खरच तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत ती समर्पणची तेच बरी जवान जात असताना काल्स घेतलेत की नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणून तुम्ही समज घेयात आणि आपल्या पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कररचे रगत पदकाच्या मुखाने मेलच्या तुमच्या पासोतान समज मनशा पासोत वारो होतले आणि तुम्ही म्हणजे उगडासा करात भावार्थ सगोट परगटूया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या बाबा जेच्या मोरनासून ताच्या पुनर्जीवनपण समी भक्तीपण उडास करता जिवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सवतेला मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराके प्रतिमेचे विस्तारलेले तुजे पयस बेसो म्हणजे देव पर जेसो तुजे पुत्र जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून नावळ खाल्या बावट स्वयं आमचो बावट गट कर तीर कर त्याचे कोडांत आमी जेशें कर त्याचो उजवाडांत आमी सला शंकर आनी त्याचो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें तें परत जळीत मुखामोळ पळोवंक तूं फावो कर आमा सुमेस्तुंची दया कर म्हणून आमी मागता कोमरे देवाच्या संगती बघून धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी तांच्या सांगात तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वांदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या ज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं
आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें तुमची पातखां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतलें विघ्नांतलें आनवारांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्मानाच्या हातांतलें नातार मोरनांतलें सतच्या कोड्यापणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतलें पातकांतलें संवसारीक ग्रेस्कायच्या आशेंतली मारे कारकास्या पिडेशेंतली सतच्या काळोखाच्या सक्त्यांतली तशेंच सर रितीच्या आपायांतली सदांच तूं आमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच लानविकाय तूं आमकां दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचें येणें बरोवशा नत्रेकतेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळतें सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतली सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटची पद्मेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे थंय रास वर्सां येताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसो तुमची सोव्या एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुडान रगत आमी सेवंक येता ती आमच्या जट्टेनी कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वकात जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नेमा सोरांचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे सोम्या देवीच्या भितर म्हाका फावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक पावो कितलो बरो मोजो जेजू इश्तो बरो मोजो जेजू कितलो बरो मोजो जेजू इश्तो करो रक्ता म्हाका हर एक घडी लागता म्हाका कुर्बाताची रक्ता म्हाका हर एक घडी लागता म्हाका कुर्बाताची तर गायता Jesus मोजो सतानीनी म्हूण सांगता जेजूस मी वैमानता मोजो दानी तर गायता ताची वळवी जेजूस मोजो सतानीनी म्हूण सांगता जेजूस मी वैमानता मोजो दानी मोजो जेजू कितलो स्वामी धना प्रसर ओ मोलादी मोजो जेजू कितलो स्वामी धना प्रसर ओ मोलादी मोवा प्रसर गोडनी रुची दुधा प्रसर दिता जीवी मोवा प्रसर गोडनी रुची दुधा प्रसर दिता जीवी तर गायता ताची वळवी जेजूस मोजो सतानीनी म्हूण सांगता जेजूस मी वैमानता मोजो धनी तर गायता ताची वळवी जेजूस मोजो सतानीनी म्हूण सांगता जेजूस मी वैमानता मोजो
सोदनी प्रार्थूया. बापा शिंपडलेले आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान स्वताच्या त्या उथरा मुखान तुवें आमकां एकवटायलाय. बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटान तुवें हाडून दवरलाय. तेव्हा सदांच ह्या उजवाडान जेवंक आनी त्या एकवटांत रावंक आनी पवित्र पवन आदारूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणा खातीर बरें मोंद केल्या धाणीचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.